नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. केंद्र सरकारान देशभरांतल्या मंकी पॉक्सच्या सगळ्या दुबावित दुयेंतींची तपासणी आनी चांचणी करपा खातीर सगळीं राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशा कडेन मागलां. पद्म पुरस्कारा खातीर प्रेरणादायी व्यक्तींचें नामांकन करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचें लोकांक आवाहन. NEP खाला फुडल्या वर्सा 3री आनी 6वी येत्तेचो अभ्यासक्रम बदलपाचो निर्णय घेतला अशी माहिती SCERTच्या संचालकांनी दिल्या. प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे वतीन वर्सा भितर 8 तरेच्या प्रदूशकांची तपासणी करतले. आनी फाटले वर्सा 976 बेवारस भुरग्यांक सरकारा कडल्यान आलाशिरो मेळ्ळा. आतां पुराय खबरो. पद्म पुरस्कारा खातीर चडांत चड लोकांनी प्रेरणादायी व्यक्तींचें नामांकन करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आवाहन केलां. नामांकन करपा खातीर ह्या म्हयन्याची 15 तारीख हो निमणो दीस आसा. फाटल्या दशकभरांत सरकारान देशाच्या तळागाळांतल्या असंख्य वीरांक पद्म पुरस्कारान भोवमानीत केल्यात. पुरस्कार फावो जाल्ल्या जैतिवंतांच्या जिणे प्रवासान साबार लोकांक उर्बा मेळिल्ली आसा. तांचे तोखणायेच्या कार्यांनी तांची जिद्द आनी तळमळ दिसून येता. ही प्रणाली पारदर्शक आनी सहभागी करून घेवपाचे भावनेन सरकारान विंगड विंगड पद्म पुरस्कारा खातीर हेरांक नामांकीत करपा खातीर लोकांक उलो मारला. केंद्र सरकारान देशभरांतल्या मंकी पॉक्सच्या सगळ्या दुबावित दुयेंतींची तपासणी आनी चांचणी करपा खातीर राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशा कडेन मागलां. संवसारीक भलायकी संघटनेन मंकी पॉक्सच्या संबंदीत आंतरराष्ट्रीय चिंतेची भौशीक भलायकी आणीबाणी जाहीर केल्ल्यान केंद्रीय भलायकी सचिव अपूर्व चंद्रा हांणी एक सल्लो पत्र जारी केलां. मंत्रालयान आपल्या सल्ल्याच्या पत्रांत मंकी पॉक्स विशीं जागृताय निर्माण करप, वेळार अहवाल दिवप आनी भौसा मदीं भिरांत येवची न्हय म्हूण प्रतिबंधात्मक उपाय आपणावपाचेर भर दिला. तशेंच राज्य आनी जिल्ल्यांतल्या भलायकी सुविधा पातळेचेर भौशीक भलायकी तयारीचो नियाळ वरिश्ठ अधिकाऱ्यां वरवीं घेवपाचोय सल्लो मंत्रालयान दिला. दुबावित आनी पुष्टी जाल्ल्या दुयेंतींची जतनाय घेवपा खातीर हॉस्पिटलांतल्या आयसोलेशन सुविधांची वळख आनी गरजेची रसद आनी प्रशिक्षीत मनीस संसाधन उपलब्ध दवरपाक राज्या कडेन मागलां. भलायकी सेवक, खास करून कात, लैंगीक संसर्गजन्य रोग क्लिनीक आनी नॅशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गनायझेशन क्लिनिकांत काम करपी लोकांक भलायकी नेम पाळपाचे आदेश दिल्यात. केंद्रीय भलायकी मंत्रालय परिस्थितीचेर बारीकसाणीन नदर दवरतलें आनी राज्यांक तशेंच केंद्रशासीत प्रदेशांक सगळो आदार दितले अशें अपूर्व चंद्र हांणी सांगलां. शिक्षण खात्यांनी राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण परिशद म्हळ्यार SCERT फुडल्या वर्सा नर्सरी ते 10वी मेरेनच्या सगळ्या वर्गां खातीर NEP लागू करपाची तयारी करता. NEP खाला फुडल्या वर्सा 3री आनी 6वी येत्तेचो अभ्यासक्रम बदलतले अशी माहिती SCERTची संचालक मेघना शेटगांवकर हांणी दिल्या. राज्य सरकारान फाटल्या 2 वर्सांत फावंडेशना सयत हेर पावंड्या वयल्या कांय वर्गां खातीर नवें शिक्षण धोरण चालीक लायलां. फुडल्या वर्सा 1ली आनी 10वी खातीर NEP लागू जावपाची आसा, पूण ह्या 2 वर्गां सयत उरिल्ल्या वर्गां खातीरूय NEP लागू करपाक सरकाराची तयारी आसा अशें आनी तशें केल्यार शिक्षक आनी विद्यार्थ्यांक लाव जातलो. NEP खाला फुडल्या वर्सा 3री आनी 6वी येत्तेचो अभ्यासक्रम बदलपाचो निर्णय घेतला अशें शेटगांवकर हांणी सांगलें. इतले मजगतीं NEP खाला आशिल्ल्या अभ्यासक्रमा संबंदीत दरेक पावंड्यार मुखेल आनी उप अश्यो समित्यो स्थापन केल्यात. ह्यो समित्यो वर्गा प्रमाण अभ्यास करून अभ्यासक्रम थारावपाचें काम करतात. ते खातीर मुखेल समित्यांनी उपसमित्यां खातीर कालावधी निश्चित केला. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत स्वता ताचेर नदर दवरतात अशी माहिती अधिकारी मेघना शेटगांवकर हांणी दिल्या. प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे वतीन वर्सा भितर गोंयांत 8 विविध प्रकारच्यो प्रदूशकांची तपासणी करतले. ही तपासणी जानेवारी 2025 ते डिसेंबर 2028 ह्या 3 वर्सां खातीर करतले. हे खातीर मंडळाचे वतीन एजन्सी नेमतले. ह्या कामा खातीर 3 वर्सां खातीर 1,88,64,000 रुपया खर्च करतले. हे विशीं मंडळान हालींच निविदा नोटीस जारी केल्या. ते प्रमाण राज्यांतल्या विविध सुवातांनी TPM, कार्बन मोनॉक्सायड, सल्फर डायऑक्सायड, ऑक्सायड ऑफ नायट्रोजन, अमोनिया, हायड्रोकार्बन, एसिड मिस्ट आनी NMHC ह्या 8 प्रदूशणांक कारणां थारपी घटकांची तपासणी करतले. 3 वर्सांच्या काळांत दरेक म्हयन्याक 16 सुवातांनी तपासणी करतले. तपासणी करतल्या सुवातांची मंडळा वतीन एजन्सीक दिसपट्टी माहिती मेळटली. तपासणी करतना मंडळाचे अधिकारी हजर रावतले. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागांतल्यान आयकतात.
और जरूरतें कभी बता के नहीं आती। ऐसे में मनापुरम फाइनेंस के साथ लीजिए एक स्मार्ट डिसीजन ताकि आप मुश्किलों का सामना कर सकें। आपके हर फाइनेंशियल इमरजेंसी में आपके साथ मनापुरम फाइनेंस, जो लाए हैं इजी गोल्ड स्कीम, जिसमें जितने दिनों का होगा लोन उतना ही होगा इंटरेस्ट। अधिक जानकारी के लिए आज ही विजिट करें नजदीकी मनापुरम फाइनेंस शाखा में या टोल फ्री नंबर 1800-420-2233 पर कॉल करें। फाटल्या वर्सा गोंयांत बेवारस भुरग्यांच्या संरक्षणा खातीर 976 भुरग्यांक अपना घर आनी हेर आलाशिरो केंद्रांनी दाखल केल्यात. तशेंच ह्या भुरग्यांची तात्पुरती काळजी घेवपा खातीर पालन पोशण काळजी येवजणे खाला 9 भुरग्यांक आतां मेरेन लोकांनी पोस्टिंग घेतल्यात, अशी माहिती बायलां आनी भुरगीं उदरगत खात्यान दिली. खात्यान दिल्ल्या आंकडेवारी प्रमाण 2023-24 वर्सा राज्य सरकारा खाला चलतल्या भुरगीं काळजी संस्था अपना घरांत 250 भुरग्यांक धाडल्यात. तशेंच गोंयांत नोंद आशिल्ल्या अनाथालयांत 601 भुरग्यांक दाखल केल्यात. सरकारा कडेन नोंद आशिल्ले 36 NGO अनाथालय उत्तर गोंयांत जाल्यार 19 NGO दक्षिण गोंयांत आसात. जाल्यार 125 भुरग्यांक ग्रामीण तशेंच शारांत आशिल्ल्या आलाशिरो केंद्रांनी दाखल करून तांची काळजी आनी सुरक्षे खातीर उपाय येवजणे चालीक लायल्यात, अशी माहिती खात्यान दिली. अंदू पावसान जायते विक्रम मोडल्यात. ह्या आदी जुलय आनी ऑगस्ट हे 2 म्हयन्यांचो सगळ्यांत चड पावस पडपाचो विक्रम मोडिल्लो. आतां मेरेन राज्यांत दुसरो सगळ्यांत चड पावस पडला. राज्यांत 1 जून ते 8 सप्टेंबर ह्या काळांत सरासरी 160.46 इंच पावस पडला. हाच्या आदीं 1961 वर्सा 2020 वर्सा अनुक्रमान 160 आनी 162 इंच पावस पडिल्ल्याची नोंद जाल्ली. राज्यांत पावसाची वर्सुकी सरासरी 129 इंच आसा, जाल्यार जून ते सप्टेंबर मजगतीच्या हंगामी पावसाची सरासरी 113 इंच आसा. अंदूच्या पावसान हे दोनूय विक्रम पयलींच मोडल्यात. राज्यांत 7 ऑगस्ट मेरेन सरासरी 132.69 इंच पावसाची नोंद जाल्ली, जाल्यार हंगामी पावसाची सरासरी 31 जुलयाक जाल्ली. वाळपय 1 जून ते 9 सप्टेंबर मेरेन 208.31 इंच पावसाची नोंद जाल्या, जाल्यार सांग्यार 199.52 इंच, सांखळे 176.11 इंच, केप्यां 174.47 इंच, फोंड्यां 156.70 इंच, जाल्यार काणकोणांत 151.83 इंच पावसाची नोंद जाल्या. दवर्ली मडगांवच्या दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघ संस्थे वतीन गोवा बोर्ड आनी दिल्ली बोर्ड हांणी घेतिल्ल्या शालांत परीक्षेंत 70% आनी 70% वयर गुण घेतिल्ल्या दैवज्ञ समाजांतल्या गुणेस्त विद्यार्थ्यांचो भोवमान 22 सप्टेंबराक सांजे 4 वरांचेर रवींद्र भवन मडगांव ह्या सुवातेर जातलो. ज्या विद्यार्थ्यांक 70% आनी 70% वयर गुण मेळ्ळ्यात ते दैवज्ञ ब्राह्मण समाजांतल्या गोंयच्या विद्यार्थ्यांनी आपली गुणपत्रिका, फोन नंबर, घरचो नामो, एक फोटो हांचे सयत सुभाष लोटलीकार वरवीं AP लोटलीकार आनी सन्स दुकान हांचे कडेन ह्या नाम्याचेर पोस्ट वा प्रत्यक्ष वचून 15 सप्टेंबर मेरेन दिवचे, अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. भोवमान सुवाळ्याक डॉ. गीता नागवेकार ह्यो मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले, जाल्यार CA व्यंकटेश शेट हांकां खाशेले सोयरे म्हूण सुवाळ्याक आमंत्रीत केल्यात. संस्थे वतीन दिवपी दैवज्ञ शिक्षक पुरस्कार हे वर्सा सत्कार मूर्ती निवृत्त शिक्षिका शुभांगी वेर्णेकार हांचो भोवमान ह्या सुवाळ्यांत जातलो. केंद्राच्या लखपती दिदी येवजणे खाला गोंयच्या 189 पंचायतींतल्या आप मदत गटांच्यो 10,000 बायलो नोंद जाल्यात. येणावळ जोडून दिवपी विविध उपक्रम हातांत घेवन तांकां बरी जीण दिवपा खातीर आप मदत गटांच्या बायलांक प्रशिक्षण दिवपाचें काम लखपती दिदी करतात, अशी माहिती ग्रामीण उदरगत मंत्रालयान दिल्या. लखपती दिदी ही एक स्वयंसेवक गटाची वांगडी जिची वर्सुकी येणावळ 1 लाखा वयर आसा. अर्थीक येसा वांगडा शाश्वत उदरनिर्वाहाची पद्दत आस्पावन घेवपाक आनी बरे दर्जाची जीण साध्य करपाक तांकां उर्बा दिता. हे येवजणे खाला गोंयच्या 10,135 बायलो ह्यो लखपती दिदी म्हूण नोंद जाल्यात. उत्तर गोंयांत 5,673 बायलां लखपती दिदी म्हूण नोंद जाल्यात. तांचे खातीर 25 CRP आनी 81 डिजिटल आजिविका रजिस्टर आसात, जाल्यार दक्षिण गोंयांत 4,462 बायलां लखपती दिदी म्हूण नोंद जाल्यात. तांचे खातीर 20 CRP आनी 280 डिजिटल आजिविका रजिस्टर आसात. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. केंद्र सरकारान देशभरांतल्या मंकी पॉक्सच्या सगळ्या दुबावीत दुयेंतींची तपासणी आनी चांचणी करपा खातीर सगळे राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशा कडेन मागलां.
पद्म पुरस्कारा खातीर प्रेरणादायी व्यक्तींचें नामांकन करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचें लोकांक आवाहन. NEP खाला फुडल्या वर्सा 3री आनी 6वी यत्तेचो अभ्यासक्रम बदलपाचो निर्णय घेतला अशी माहिती SCERTच्या संचालकांनी दिल्या. प्रदूषण नियंत्रण मंडळा वतीन वर्सा भितर 8 तरेच्या प्रदूशकांची तपासणी करतले आनी फाटल्या वर्सा 976 बेवारस भुरग्यांक सरकारा कडल्यान आलाशिरो मेळ्ळा आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.